इथं मेटायला गोळा
डोंगरेवयलो इत्रूज जसो तुवें सांगलो हो शिगमो, ताका इत्रूज जरी नांव म्हटलें तरी तो पयलो गोंयाचो शिगमो. पुर्तुगेज तेंपांतल्यान ताका तेन्ना कांय धार्मीक हेका लागून शिगमो म्हणून मनोवपाक मुश्कील जाताली म्हणून ताचें नांव इत्रूज दवरलेलें. पूण आतां आयज आमचो जो रोमटा मेळ आसा तो आतांच संपन्न जाता आनी ह्या रोमटा मेळाक गोंयभरांतल्यान कितलेशेच लोक सोयरे धायरे फ्रेंड्स सगळे येतात आनी रोमटा मेळाचो आनंद लुटतात. पूण इत्रूज म्हटल्यार फक्त रोमटा मेळ ढोल ताशे हें ना. इत्रूज हो एक वेगळे वेगळे तरेचे लोकसंगीत त्याच बरोबर खाद्य संस्कृतीचोय एक उत्सव आसा आनी 5 दीस चलपी ह्या उत्सवान खाशेलें जें सुवारी वादन जें आज चड करून लुप्त जावपाच्या मार्गार आसा बाकी कडेन चडशें दिसना. ते दोंगरेर आमचे 5 मंडप आसा. त्या 5य मंडपांनी 5 दीस हें सुवारी वादन चलता आनी मदल्या वेळार आज हो रोमटा मेळ जो जाता मंगळाराक ताकाय तेजें ढोल ताशाचें वाजप आसा हेंवूय खूब पावरफूल आसा डोंगरेकाराचें. तातूंतय खूब कला आसा आनी ते पळोवपाक आयकुपाक आनी अनुभवपाक लोक हांगा येतात. आनी बाकीचे जे वेगळे वेगळे दर दिसा हांगा कितें तरी वेगळें आसता. सुशेज सायबिणीचें फेस्त म्हणा वा आमची लालखी म्हणा षष्टी शांतादुर्गेची. सो अशें करून 5-6 दीस गांवांत उत्सवी वातावरण जावन फाल्यां गुलाल आसतलो बुधवाराक आनी गुलालान सगळे 5य मंडप एकठांय येवन इत्रुजा मंडपान गुलाल उधळण सुरू करून परत आपआपल्या मंडपान वयतात आनी ह्या उत्सवाची सांगता जाता. आनी जशें हांवें म्हटलें की वाद्याच्या बरोबरूच खाद्य संस्कृती म्हणजे डोंगरेवयल्यो शेवयो नुस्तें हें सगळें फामाद आसा आनी तेंय बी तेजीय चव घेवपाक हांगा गोंयभरांतल्यान लोक येयल्ले आसात. ह्या फावट खूब जाण मुद्दम हे रेकॉर्ड डॉक्युमेंटेशनूय करपाक आमकां आयल्ले लोक मेळ्ळे आनी आजून सुद्दां ही धूमधाम चालू आसा. खूब VIP हांगा येवन गेले आयज दीसभर. त्याच बरोबर कलाकार येवन गेले. खूब जाण परत मुद्दाम हांगा ढोल वाजोवपाक ताशे वाजोवपाक येतात आनी आमी सगळ्याक दितात की कोणाक जर उमेद आसा तेणें आमचे बरोबर बसून वाजोवपाचें आनी जाय तितको आनंद ह्या सणाचो घेवचो अशें आमचें सदांच हें आसा. त्याच बरोबर हांगा डेकोरेशनूय भरपूर चालू आसा आनी म्हाका दिसता ही धूमधाम जी आसा एक उत्सवाची सुगीचो जो एक महोत्सव हो शिगमो म्हणटा तो तातूंतल्यान डोंगरी गांवची कृशी प्रधान जें नेचर आसा शेतीचें तें भायर सरलां. पूण दुर्दैवान आज शेती हांगा ना पूण शेतीचे निगडीत हो जो उत्सव आसा तो मोठ्या दबाज्यान आमी आजुनूय मनयतात. आनी बरी गजाल म्हणल्यार हांगसरले तरणाटे सुवारी वादन शिकल्यात. हांगसरले तरणाटे आपले रोमटा मेळूय बरे भशेन वाजयतात आनी बाकीचे गोंयचे स्पर्धांनी ते आतां भाग घेतात आनी आपली कला दाखयतात. हो इत्रुजाचो उत्सव खंयच्या दिसाच्यान सुरू जाता, कितले दीस आसता? सादारण फेब्रुवारीन मार्च असो हो सुरू जाता आनी शुक्रार एक जो आसता तिसरो तो त्या शुक्राराक हांगा फोट्या सुवारी म्हणटात म्हणजे आमी सगळे मंडपांनी एक जातात. दुसऱ्या दिसाच्यान सत्री फुलोवपाचो जो प्रोग्राम शेनवाराक आसता आनी 5 मंडपांनी सत्री फुलयतात. त्या वेळार सुवारी वादन जाता आनी सागर संगीत सुवारी वादन म्हणजे मनी चाल, चंद्रावळ, पद, डबल चाल अशें आनीक खाणपद देवाचो आनंद जाला हे करून ती सुवारी वाजोवन गाराणें घालून सत्री फुलोवन आमचे लोक भायर सरतात. ते एक रावंड कित्याक ही डोंगरी तुमी जाणात एक प्रदक्षिणा आसा ही वर्तुळाकार हो रस्तो आसा त्या रस्त्याक आमचे डेली प्रदक्षिणा चालू आसतात ह्यो देवाच्यो कसल्यो उत्सवाच्यो आनी त्या दिसा शेनवाराक हो सत्री फुलोवपाचो मेन कार्यक्रम जाता. आयताराक मागीर घराघरांनी सत्री भोंवता आनीक लोक ती सत्रेची पुजा करतात थंयच्यान तेजो आशिर्वाद घेतात गाराणें घालतात आनी प्रत्येक घरान म्हणजे आनी तें म्हटल्यार फक्त डोंगरे गांवानूच न्हय ही सत्री डायरेक्ट नेवरा वयता आजोसे वयता म्हणजे जे आमचे गांवभाव आजोसे रावतात वा नेवरा जे रावतात वा पयलीं नेवरा आनी डोंगरी गांवूय एक आशिल्लो सो सुमारी थंय सुद्दां पावता म्हणजे हो सण फक्त डोंगरी गांवाचो न्हू नेवरेकारूय आमचेच गांवचे लोक तेवूय बी लोक इतरूच हे आपलेच अशें मानतात आनी थंयय वयता. मागीर सोमाराक आनी आयताराक एक्चुली त्याच दिसांनी आमचे क्रिस्तांव भावाचो सुशेज सायबिणीचें फेस्त आसता. मीस त्या पालखी आसता म्हणजे जशी आमची एक पालखी आसता तशी तांचीय पालखी आसता आनी त्या पालखेकूय हिंदू आनी क्रिस्तांव बरोबर भाग घेतात.
पालखेक खानो दितात आणि ती पालखी गांवची प्रदक्षिणा करता आनी परत आपल्या कॉपेलान वयता. अवर लेडी ऑफ सक्सेस म्हणटा ती सुशेज साहेब. त्याच बरोबर सोमाराक मागीर आमची लालकी आसता षष्टी शांतादुर्गेची बाबराव मंडपाची लालकी मंडप म्हणटा ती आख्या गांवांत परत प्रदक्षिणा घालता. तिका सुवासिनी वाळटात, बँड आसता आनी नाटकां डेली चालू असतात. आनी मंगळार जो आयचो दीस आसा, आतां जी धुमधाम चालू आसा ती आतांच रोमटामेळ हांगसरल्यान गेल्यात. मंगळाराक मेन म्हणटा ते रोमटामेळ. सांजचे सगळे रोमटामेळ भायर सरतात आनी धोल ताशे आनी इतके म्हणजे एक सुंदर असो मिलाप जाल्लो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ अशें. आनी ते प्रत्येकाचो हो जो क्रम आसा ते त्या प्रमाणे ते येता आपापल्या मंडपान परत. जेन्ना ह्यो आतां रोमटामेळाची जी सांगता जाता ते बेगोबेग ह्यो रातच्यो आमच्यो सगळ्यो ज्यो सुवारे आसतात, सुवारे म्हटल्यार सत्री आसता, ती आमी परत घुमटाचे आनी घुमटांनी शामेळच्या बरोबर आतां वाजयत परत आमी इत्रूज मंडप जो आसा, जो आमचो कॉमन सगळ्यांचो, इत्रुजाचे मेन जे उत्सव आसा तो इत्रूज मंडपान जाता. थंय सगळे आतां रातची आपली सुवारी दवरतले, ती थंयच दवरतले. सुवारी दवरून सगळे लोक घरा येतले आनी ती त्याच मंडपान आसतली. फाल्यां सकाळी 5 सुमार मागीर गुलाल सुरू जाता आनी त्या मंडपान थंय जे पॅड आसा, पिंपळाचे पॅड, थंय गुलाल आनी वयर सटी देवळा कडेन गुलाल उडोवन ह्या उत्सवाची सुरवात जाता. फाल्यां परत संपूर्ण सुवारी वादन जाता आनी मागीर परत ते मेळ भायर सरता आनी आपापल्या मंडपान वयता आनी ह्या इत्रुजाची सांगता जाता. हांव महेंद्र शिरोडकर, डोंगरी रावता. गोंयांतलो पयलो शिमगो जाका म्हणटात आनीक एक अनोखे रितीन जे साजरो करतात तो डोंगरेवेलो प्रसिद्ध असो इत्रूज जो आसा तो इत्रूज सद्या सुरू आसा. एकूण 7 दीस हो उत्सव जो चलता तितूंतलो आज हो 5वो दीस आसा मेळ. आनी हे मेळ म्हणजे रोमटा मेळ. आमचे 5 माटव जे आसात त्या माटवांतल्यान 5 रोमटा मेळ हांगा भायर सरतात, गांवांतल्यान ग्रामप्रदक्षिणा करतात. आनी त्या वेळार जे डोंगरेकारांचें एक वादन कौशल्य आसा तें वादन कौशल्य पळोवपा खातीर संपूर्ण गोंयांतल्यान मोठ्या प्रमाणान हजारांनी लोक हे डोंगरेकारांचें वादन कौशल्य पळोवपाक येतात. अनोखे तरेन वाजयतली सुवारी वादन पळोवपाक येतात. आनीक एक बरे तरेन हो उत्सव जो आसा तो आमी साजरो करतात. फाल्यां आमचो गुलार आसतलो जो गोंयांतलो पयलो गुलार, म्हणजे गोंयांतलो पयलो शिमगो, त्याच बरोबर गोंयांतलो पयलो गुलार जो आसा तो डोंगरेर सुरू जाता. आनी त्या नंतर मागीर गोंयांतली एकूण शिगमोत्सवाचें जें हें आसा तें पर्व सुरू जाता.